मुखेल व्हड ताचे सरशे घेवन आयले. नियाळा कादार एका गांवांत वेगवेगळ्या धर्माचो लोक रावतालो आनी अशेंच एक कातोलीक उस्तोरी आपल्या टीव्हीचेर जायते फावटी रेतीर घालून पळयताली आनी मागण्यांत आसताली. तिची हिंदू शेजारीण चड लागीं आसलोल्यान टीव्हीचेर कितें जाता आनी कितें घडटा तें ती आयकताली. आपली हिंदू शेजान दुयेंत आसा म्हूण वळखून कातोलीक उस्तोरी तिचे पासत मागोवंक सुरू करता आनी हिंदू उस्तोरी सदांच तें आयकताली. हे तिच्या मागण्याच्या बोळांत आनी भावार्थान खरेंच ती हिंदू उस्तोरी सारकीच बरी जाता आनी आपलो भावार्थ जेजूचेर थिरायता. आयज शुभ वर्तमानान जेजू एका आरकाराक बरो करता. जेजू ताचेशी वचना बगोर त्या आरकाराचे इश्ट ताका घेवन जेजूशी येतात. जेजू तांचो भावार्थ पळोवन अजाप जाता. आपूण देवाचो पूत आनी पातकां भोगसूची पदवी दाखोल करूंक जेजू त्या आरकाराक हुकूम घालून बरो करता. जेजूक आमची सगल्यांची गरज थावी आसा, पूण आमचो भावार्थ आनी आमची खालतिकाय जेजू पळोवंक सोदता. आमी ताका आमची गरज सांगूंक जाय. जेजू आमकां रावता ताचेशी आमी वचूंक जाय आनी आमच्या सरभोंवतणी आसलेल्यांकूय व्हरूंक जाय. म्हजो थाराव, आयज हांव एकल्याक तरी जेजूचें उतर पावयतलों.